हॅलो गुड मॉर्निंग वेलकम बॅक टू माय न्यू व्लॉग. कशी आहे तुम सगळी? बरं आहे न्हू? च्या बीन पिली? हां बरं. आतां उठोन आतां तेंगे पयलीं करया म्हणे कळना. आतां वयता तेंका सोडपा. साबोळ घाताय सारकी कळना. वयता ते बारकी पिलां मातशें सोडून दोता पयलीं. चोय तेम कितें करून आतां नाचताय ती म्हाका चोय साबूत जालें तें आतां भायर सरपा लागून. तें ढगसो साबूत जाताय. कितें गो खंय वचपा जाय तुमकां? खंय तें हां दोताय सारकीं चोय चोच माताय. खंय तें खंय वचपा जाय? हां खंय वचपा जाय गो? आज भितर रावपा तुमी? आज भायर सरप ना. हां भितर रावाय तुमी ओके. आज सोडना तुमकां. साबूत जाताय चोय कितें करून ती चेडून आहाय सारकी. ही साबूत जाल्या आख्खी. तुमकांय भायर सरपा जाय गो? तुमकांय भायर सरपा जाय? हां सो चोय आतां इन्क्युबेटरा बरें येयलो चोवपा तेंकां. तें चोय तें काल भायर काडून तें भायर चल आतां तें सारकें कोलांतलें. ते सायडीन काडटाना ते चिट्टले मागीर थिंगा रोटेटरा पोंदा. ती हेम कोन्न तेंचे बरें घातां. धांवताय कितलो ती आपूच जालें वळखोनाय न्हू तेंकां. धांवताय येता तेजी. चोय नुस्तेकार येयला आतां. चोया नुस्त्याक कितें हाडलें तें चोयता. केला रे मातशी आज बांगडा सुंगटां पेडी वेल्ली कितें घेवपाचें आतां चोयता. कितें घेवपाचें रेफिनाको वयता कितें सांगा तें चोयता. सो नुस्त्या कांय गेलें ना आतां. रेफिना म्हणपा कांय नाका फ्रिजी आहा खंय नुस्त्या तेंच करया खंय. तेका लागून कांय गेलें ना. चोय गोणी लागून एक दिला पेड दिल्या घाल खंय त्या गोणी. सदां दिता तो गोणी लागून एक कळना. चल आतां बोकडां मातशें चाडयता कळना. सोडपा जाय न्हू तेंकां मातशें चाडयता चोय. आं आयकाय आं अय कितें जालें गो? कितें जालें? चोय कितको बोवाळ घाताय तेंची सारकी. यो यो चोय केसो म्हूण बोवाळ माताय ती. सोड तेमकां आतां. आनी ती कोंबयो बीन आख्खी चोय देरार येवन आहाय सोडपा लागून. तेम सोडा. ती बारके पिल्ली भायर आहाय न्हू तेंका भितर घाल म्हणटा सोडलो. नाजाल्यार तेंका मागीर चोंचायताय ती. कितें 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 जालें चोय? कितें जालें? हां खंय वचपा जाय तर तुमकां सगळें फुडें यो रे यो. धांवली आवड ना तेमकां आतां. तें वचोन मामीगे थिंग झाडां खाताय मागीर सोडून जालें जाल्यार. खंय भोंवताय गो तुमी? खंय भोंवताय खंय भोंवताय? हां उज गायलो आहा थिंगा उज लागतलो. चोय आवड घायली तेमकां आतां. सगळीं लुटी मान खाताय चोय. येतें आनी कितें कोन्न भितर पावलो गो हितून भितर एकलेंच यो. चोय हांवें आजून मेजिल्लें नाय तेम कितून आहाय ती. मेजपा जाय मेजून चोयता मागीर. चोय हे तेंक चोय मामीगे कितें कोन्न झाडां खाताय ती. मामी भोंक फोडटा तेंची. चोय धांवताय आनी चोय कितें कोन्न सोडून दवरल्यार तेसल्यो खबर तेमगेल्यो झाडां खाताय ते गेली सगळीं वचोन सायडीन. कितें रे येश्यो येश्यो. चोय धांवता चोय कितें कोन्न तो. चोय ती कितें कोन्न दोन आहा ती आतां नुस्तें खावपा. हा मगो चोय घायलें तेंकां आतां भितर बारकेल्यां सगळ्यांक घायलें. मातशें व्हडलें जाल्यार तेंगे थंय सोडून दवरलें. आज 7 जाणां सोडय आनी आतां वयता तेंकां व्हडल्या कोंब्यां सोडपा लागून वयता. चोय चोय लोटी मान आहलो न्हू ती आतां सोड तेंकां. चोय गेली सारकी रेस मान
आनी तो पेरटू आबूज जाल चोय तेंचे तांती काल बीन काडून रेफिना सांगतलो तांती काड म्हणून येवन चोयता ते आतां चाव कोत न्हू चाव जाल म्हणटा काडपा लायता तेका तांतयां सगळें तेचे आमगे चाये रेडी जाता रेफिना चपाट को तेचे कळना आनी हें कितें काळां तांतें टमाट आनी कोथमीर अशी कितें कोत गो हेजें ऑमलेट कोता कोर कोर बेगीन कोर च्या बीन पिवन बसला म्हाऱ्या बसला तेंका बोकडां सुदामा देडीन हावड गायली तेका लागून हांव आनी हाडपाक गेलो हात बसला हिंग वाऱ्या मातशें बरें वारें तें कोंबी बीन हिंगेन बसले मागी आवाज येयलो न्हू चमती आपण हिंगेन बसलें ती आतां जेवणा टायम जालो जेवणा आज कितें रांदलें तेंचो आज स्पेशल रांदिला ते आज पास्ता कोलाय सुंगटकान चीज बीन घायला आज जेयता लेट जालो वडीच जाली बायलान मातशें काम करतालो टायम कळना आज समजो जेयता वडीच जालो न्हू सुदामा देडीन आनी हावळान घायला बोकडां दाखयता चोय आनी हावळान घायला खाता ती आतां पोट बंद हे आतां आनी हाण घायला आयता हाय ती आनी थंय सगळीं सकलो हाय कोंबियो ते हावळ घायला ती आख्खी काबार करून हाय ती चिंत्तालो आतां तेम कॅनलाक व्हरपा चोयता कितें जाता तें जाय दीस जालो येयलो ना कॅनला कडेन हाय ना हाय फुल हाय ती तरी पासून चोयता कितें जाता तें आनी हेंग ते सगळें येनी आतां रजार कोताय सगळीं आनी येतेक चोय चोय काण सकल जालोली तेंचे बरें मातशें भोंवन द्या म्हण ती टकी मात तेका लागून भायर काडना आतां हांव आहा म्हण भायर काडली आतां सगळीं हाय थंय हेंक बीन हावड बीन घायली आनी तें काल रात तांत्यांचो काडो तें पील डक मेल तें थिंग रोटेटरापणान चिडोलें हांवें चोवूंक ना आवडो भायल्यान आहलो न्हू तेतून चिडोलो आसतलें रोटेटरापणाकू चिडोन आहलें सोमतें मागीर भायल्यान फूल तें काय हिंचें हाय हायन चोय गोड चोय कितें मोठे कोलतो आवड हायन एक चोय हें वयर येयना आहा आतां हावड घायला ना तें हावोवपा जाय हावडी लागून वयर येयना आहा तें आतां कितें गो हां भूक लागली तुका भूक लागली आवड जाय तुका दोळ्यान चोय मातशी देख चोय 800 रुपया चोय कितें करून तें चोय हात घेवन वयता तेमकां कॅनलाको घेवन वयता या मगो कॅनलाको या मगो कितें रे या मरे कॅनला कडेन चल्या घेवन येयलें तेमकां तो कॅनला कडेन नियो लागून कितें नियो बीन येयला आवटो नियो रे मस्ती करपा येयला रे तूं नियो ते नियो चोय कितें करून भोंवता उदकान चोय चोय गेला कितें करून वयता ए वयत रे तो नियो ओडी हाडा चोय घुसलो समथींग उदकान हिंगा खावपा लागलें वयर कितें पाल मेळटा येता बरें उदक चोडो चोडो आहा तें कॅनलान असे बोकड्या बीन बांदिल्ली हाड आनी भायर सो हांव थंय मोल वयता मोले मातशें थिंग त्या ड्रायव्हरा लोड करून धाडलो मातशें लोफड करून थंय सारको पिवन आहा वयता सो चोवपा वयता सारको आसा जाल्यार धाडटा ना जाल्यार सोमतो दिवं वयता हांव घेवन वयता गाडी मागीर चोयता कितें जाता तें
सो फ्रेंड्स असो ड्रायव्हर मेळ्ळो ते समजा देवयला गाडी वयलो आनी आतां गाडी घेवन वयता हांव आनी फ्रेंड इल्ले ती जगांनी वयताय आतां येतो आतां थांबलेले मातशें लिंबू सोडा पिले आनी आतां भायर सुद्दां समते वयताय आतां मागीर मदें खंय जेबार बीन रावतले बस गायज असो आतां कंपनी को पावलो हुबली गाडी लायल्या अनलोड करपा लागून थंय गाडी थिंग आहा उबी सो आतां आमी न्हिदताय सो आय होप तुमकां आजची ब्लॉग लायक जालो आसतलो ब्लॉग जर लायक जाल्यार कमेंट कराय शेअर कराय लायक कराय आनी कोण चॅनलाचेर न्यू सबस्क्राईब कराय सो फाल्यां मेळटा तुमकां दुसरे व्हिडिओचेर टील देन टेक केअर बाय बाय.